जो मनीस तत्वा कडेन तडजोड करता तो मनीस केन्नाच वयर सरना. तत्वा कडेन जेन्ना तडजोड जाता तेन्ना मनीस शेणटा. राजकारणांत म्हजे जिणेंत तडजोड करपाचो यत्न जाल्लो. तडजोड केल्ली जाल्यार हांव आमदार जावपाक पावचो नासलो, खेळां मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें. वेगवेगळ्या खेळां मळार चॅम्पियनशिपांत जिखिल्ल्या आनी मेडलां मेळयल्ल्या भुरग्यांचो बोरयेच्या विवेकानंद हायस्कुलान भोवमान सुवाळो घडोवन हाडिल्लो. खेळां मंत्री गोविंद गावडे हस्तुकीं तांचो भोवमान जालो. ह्या भुरग्यांक करियर मार्गदर्शन करतना गोविंद गावडे उलयतालो, पळयात. जो मनीस आयुष्याच्या तत्वाकडे कॉम्प्रोमाइज करता तो मनीस आयुष्यात केन्नाच यशस्वी जावपाक शकना. When he is going to compromise with the principle, he is going to succeed. आणि म्हणून प्रिन्सिपल ही खूप महत्वाचे आसा. या क्षणावेळाचे, या क्षणावेळाचे सुद्धा प्रिन्सिपल ही खूप महत्वाचे आसा. बरेचशे ठिकाणी सरांनी माझी ओळख करून देत असताना वेगळे स्टायली ओळख करून. Though I am a political leader, but हा पॉलिटिकल लिडर तुमच्यापेक्षा हांव पयलीं समाजीक कार्य करतो, मागीर दुसरो हांव कलाकार आणि लोकांनी दिल्लो कौल म्हणल्यार सुद्दां. But most of the time politicians are compromising with the principle. म्हज्या आयुष्यात असे खूपशे इन्सिडंट आले की I should compromise with my principle so that I am going to grow. Grow, I means the financial किंवा बाकी सगळे, but I was not grow the name and fame where I am going to stand in front of you as an MLA or a minister. But I have never compromised with principle for my own self or betterment. Otherwise, today I would have given the better houses. म्हणजे आता बरी गाडी असते, पण त्या गोष्टीकडे मी केन्नाच कॉम्प्रोमाइज केलें ना. आज आमच्या हायस्कुलां भितर वार्षीक क्रिडा क्षेत्रांत यशस्वी जाल्ल्या सगळ्या भुरग्यांचो सन्मान आनी भोवमान जावपाचो आसलो. आमचे कडेन ह्या खास कार्यक्रमाक उपस्थित आसले गोंयचे मानादीक क्रिडा मंत्री बाब श्री गोविंद गावडे. वर्सभर आमच्या भुरग्यांनी वेगवेगळ्या स्पर्धांनी athletic, kho kho, football, kabaddi, baseball, badminton, table tennis अशे अनेक क्रिडा प्रकारांत भाग घेवन यशस्वी जाल्ले ह्या सगळ्या भुरग्यांचो आज सन्मान माननीय क्रिडा मंत्र्याच्या हस्ते जालो. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समीप नार्वेकार आनी निखील जल्मी.